सर्या मोगान पयस करून रुदान धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन सोम्याचे नाव हर्षिया गावान गाव गाजुया महिमा ताची नावड्या काळजांतान वर्णिया सोम्याचे नाव हर्षिया गावान गाव गाजुया महिमा ताची नावड्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो फकत जेजू पुनर्जीवन जावंक ना ताणें आमकां सगल्यांक जो कोणी क्रिस्तांव आसात तांकां ही शक्ती दिलेली आसा कृपा दिलेली आसा आनी तांक दिलेली आसा की आमी दुसऱ्यांक नवें जिवीत दिवंक शकता पूण केन्नाय तांचें जिवीत आमी मोडूंक जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी भोगसणे मागुया कित्याक जायते फावटी आमी एका दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक ना तांकां शाबासकी दिवंक ना तांकां एनकरेजमेंट दिवंक ना. हांव पातकी सर्वपदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या गुजान सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत आनी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा गावया. वागून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वाकणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळी तू संसाराची काटाय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू भोवे एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. देवा आमच्या सोडोनणारा
तुज्या एकल्याच पुता वरवीं मोरणाचेर जैत व्हरून आयच्या दिसा तुवें सोर्गीचो दरवांटो आमकां उगडलोय. ताच्या जैतवन पुनर्जीवनपणाची भक्तीन आमी दोबाय जायन परब केल्या. तर आतां तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडाचे नवें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वयले वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें. जुवान स्नान परगटले तेतून तावन गॅलिलियाक सुरू जावन आख्ख्या जुदयान कितें घडलें ते तुमी जाणात. देवान कशे भशेन नाजराताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी सक्तेन मागलो तेय तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिंपडयलें आनी देवचाराच्या पदवेकाल आसलेल्यांक बरी केली, कित्याक देव ताचो सोवें आसलो. जुदेवाच्या देशांत आनी जेरुसलेमांत ताणें केल्यो त्या सगळ्या वस्तूची आमी गवाय. एका लांकडार हुमकालून तांणी ताका जिवीशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका पूर्ण जिवंत केलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिले. सगळ्या लोकांक न्हय, पूण देवान आदीं फुडें नेमलेल्या गवायंक आमीच ती गवाय. तो मेल्लांतलो जिवन जातोच ताचे बरोबर जेवल्या आनी पियेल्या ते जिवया आनी मेल्यांचो मुनसुबीदार आपणाक देवान नेमला म्हूण लोकांक परगटूंक आनी ताची साक्षी दिवंक ताणें आमकां आज्ञा केल्या. त्याचेर विश्वास दवरतात ती सगळीं ताच्या नांवान पातकाचे बोगसणे जोडतात म्हूण सगळे प्रवादी ताकाच साक्षी दितात. देवाचे उतरये. दिसवो सर्वेस पोरानूस गेलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस पोरानूस गेलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. तर इस्रायल ताका वाकानून म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बालता. दिसो सर्वेस पोरानूस गेलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराच्या उजव्या हातान जैत वेला, त्याच्या उजव्या हातान मात कर्या चलयता. हांव मोरसो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वस्पराची अद्भुत करण्या वर्णितलो. दिसो सर्वेस पोरानूस गेलो, या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसो सर्वेस पोरानूस गेलो,
बोगेवेन पावलून कोलुस्करांक बरयलेल्या चिटी वयलें वाचप. क्रिस्त सांगाता, जर तुमी जीवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. संवसारी वस्तूक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मोल दिया, कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्ता सोवें देवा थंय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन असलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमीय ताच्या सांगाता महिमेंत प्रत्यक्ष जातल्यात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. येया उर्बेन उद्गारया. सोम्या भक्तीन वंदिया. अर्गाता कामी देव्या. गीता गाऊन उल्हासूया. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. सातोळेच्या पयल्या दिसा मागदालेनाची मारिया भोव सकाळी अजून काळोख आसतना जेजूचे फोंडाशी आयली. तिने समाधाची वेळी फातोर काडलेली देखली. देखून सिमा पेद्रू आनी जुआंव मोग कोत्तालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून गेली आनी वचून सांगले की सोम्याक समाधानांतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घातला ते आमी नोको. देखून पेद्रू आनी त्या दुसऱ्या शीस बराबर भायर सरले आनी समाधानाशी गेले. ते दोगूय धांवून गेले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धांवलो आनी समाधानाशी पयलो पावलो आनी वडो घालून ताणें जमनीर आसलेली असली ओळी देखली, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमाव पेद्रू पावलो आनी समाधानांत भितर गेलो. थंय जमनीर ओळी आसलेल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घातलेलो तो रुमाल ओळी सोरशी न्हय, पूण कुशीन कोवाळ्ळो ते पयले. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलेलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विश्वास दवरलो पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेळ्ळ्यांतलो जिवंत जावंकूच जाय असो म्हूण ते आजून नको आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो,
एक अस्तोरी आसली, तिचें नांव शर्ली कार्टर, आनी तिचें ल्हान भुरगें आसलें. शर्ली कार्टर 21 वर्सांची आसली आनी ती काजार जालेली एक ल्हान भुरगें आसलें. 15-20 दिसाची भुरगें जल्मलेलें, पूण घोव तिजो भायर आसलो, कित्याक तो कामार आसलो, भायर गांव आसलो. तर अहें जालें की देरेपेंत घराक उजो लागलो. घराक उजो लागलो जाल्यार भुरग्याक पयलें तियेन की भुरगें आतां मोत्तेलें. तर तियेन रोखडें तें सीट आसता, मोटर काराची सीट भुरग्यांक आसता, ती सिटांत घालून त्या भुरग्याक दवरलें आनी ती जनेला कडेन गेलें आनी जनेलाचें आरसो तियेन मोडून उडयलो आनी भुरग्याक भायर उडयलें. अहें करून भुरग्याक वाचयलें, पूण स्वता ती वाचूंक ना, कित्याक तिच्या आंगान सगळें गॅस, कार्बन डायऑक्सायड भरलें आनी तें मेलें. तर शर्ली कार्टर तियेन तिचो जीव दिलो आपल्या भुरग्यांक लागून. आनी जायते फावटी आमी पळयता की जायतो लोक केन्नाय कोण बुडोन मोत्ता जाल्यार ताका वाचूंक दुसरो कोण येता आनी ताका साल्वार कोत्ता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हे भाशेन आमी पळयलां की जेजूय ताचो जीव आमकां दिता, पूण तो पुनर्जिवंत जाता आनी हें पुनर्जिवंत नवें जिवीत हाडूंक तो आमकांय शक्ती दिता, आमकांय तांक दिता, आमकां कृपा दिता. पूण आमी ती कृपा स्विकारूंक जाय. जायते फावटी आमी ती कृपा आमी कुशीन दवरता आनी कांय केअर करिना. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, आमकांय तें नवें जिवीत दिवंक शकता. पूण जायते फावटी आमी भुरग्यांक जिवीत दिता, नवें जिवीन आमी दिता आनी ल्हान आसतना खूब आमी केअर घेता, कुयदाद घेता आनी त्या प्रमाणे ते भुरगे वाडटा. पूण वाडल्या उपरांत आमी कितें करता की इल्ली चूक जाल्यार रोखडेंच आमी ताका कितें नांवां दवरता, ताका इडियट हें तें म्हणटा. हें म्हणून ज्या भुरग्याक तुमी जिवीत दिलेली आसा, आमच्या उतरांनी तें जिवीत आमी मारून उडयता कितेंय ताका उलयल्यार. मोगाळ उतरांनी आमी उलयना. ताका लागून जें जिवीत आमी दिलेली आसा तें जिवीत आमी काडून उडयता. तर कहलें पुनर्जिवंत हें आमी विचारूंक जाता, आमकां विचारूंक जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां मोटवेन सांगता की हे शिकवण आमी दिवंक जाय आनी शाबासकी दिवंक जाय. पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांत आमी पळयता की अमोरिस लेतिसिया, द जॉय ऑफ लव, हेंच तें जॉय ऑफ लव. खुशालकाय, मोगाची खुशालकाय ती आसूंक जाय पयले आमच्या घरांत. एकामेकाक जिवीत हाडूंक, नवें जिवीत, पुनर्जीवन जें आमकां मेळ्ळेलें आसा दुसऱ्यांक दिवचें. दॅट इज द जॉय ऑफ लव. तर मोगाळ भाव भयणीनो, एकामेकाक आमी सोजमोया की कोण एकल्यान स्वार्थीपण कुशीन दवरून सोडून दुसऱ्याची सेवा केल्या ताका आमी शाबासकी दिवंक जाय, ट्रेनींग दिवंक जाय. हें करता की ना? समज तूं कोणें भुरग्यान तुका उदक हाडून दिलां, तूं थँक्यू म्हणटाय, ताका शाबासकी दिताय की ना? ल्हान वस्तू. कोण भायर तान आयल्यार आमी जेवण गरम करून दिता की ना? कित्याक आमकां मोग आसा म्हणून आमी कोत्ता.
आनी केल्या उपरांत ताका शाबासकी दिता की ना हें केल्यार आमी नवें जिवीत दिता तांकां. उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो, समज तूं आपणाचें काम स्वताचें काम सोडून थोड्या वेळाक दुसऱ्याची सेवा करूंक वेता, ताका मजत करूंक वेता, ते जाल्या उपरांत मागीर म्हाजें काम आपणाचें काम हांव कंप्लीट करतां, हेकाय आमी शाबासकी दिवंक जाय, हाची शिकवण दिवंक जाय, ट्रेनींग दिवंक जाय. उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो, भुरग्यांक समज आमी पॉकेट मनी दिता आनी ते पॉकेट मनी ते भुरगे सगळे पॉकेट मनी काबार करिना, थोडोसो बचाव करता आनी ते इल्लेशे बचाव करून करून ताका आमी शाबासकी दिवंक जाय. कित्याक त्याने स्वार्थीपण दाखोवंक ना. कित्याक जायते फावटी अरे म्हाजे लागीं दुडू आहात, पयशे आहात, दुसऱ्यांक दाखयता, पॉकेट मनी आसा म्हज्या लागीं, दुसऱ्या भुरग्यांक दाखयता हांव व्हड म्हणून. हे व्हडपण करचें न्हय, हे शिकवण करूंक जाय भुरग्यांची आनी शाबासकी दिवंक जाय. दुसरें म्हटल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, सदांकाळ हो वेळ आमी पाळता की ना, फिक्स दवरता की ना, घरांत तेर्स करूंक आमी वेळ फिक्स दवरता की ना. हो वेळ आमी दवरल्या उपरांत जायते फावटी सदांकाळ जावंक जाता की कोणें चूक केल्या वो कोणें एकल्यान दुसऱ्याक दुखयला, त्या वेळार आमी एकामेकाची माफी मागूंक जाय, आमी बोगसणे मागूंक जाय. हेका म्हणटात नवें जिवीत. वय जायते फावटी आमी एकामेकाक दुखोवता, दूख दिता, ते दूख आमी सजमून माफी मागूंक जाय. हेका म्हणटात मोगाळ भाव भयणीनो नवें जिवीत. उपरांत आमी पळयता की जायते फावटी आमी कोणाकूय नांवां दवरता, वी पुट अ टॅग, पाटीर छापो घातलेल्या भाशेन आमी कितें म्हणटा, हो वायट भुरगो, ताका ताच्या लागीं कांय बरें जायना, वी हॅव स्टॅम्प्ड हिम, ताका एक वायट नांव म्हणून बरोवन घातलेलें आसा. सो दॅट इज अ किलिंग वर्ड. हें करून सायकॉलॉजी म्हणटा की हें केल्यार ताचें जिवीत आमी काडून उडयता. कित्याक आमी आदींच ताका सांगलां तूं वायट म्हणून. दुसरें म्हटल्यार जायते फावटी आमी म्हणटा यू आर लेझी फेलो, तूं आळशी मनीस. वय केन्नाय आळशेपणान कोत्ता आमी काम, ताका म्हणून हांव तो आळशी म्हणून. वय ह्या फाराक जाला मातशें आमी आळशी जावन केलेलें आसा. बट ही इज नॉट अ लेझी बॉय, ही हॅज डन सम वर्क इन लेझीनेस. हितून फरक आसा. वो आमी म्हणटा यू आर अ सेल्फीश बॉय. ना, सगळोच तो सेल्फीश ना, स्वार्थीपण ना, कितें तरी बरे गूण आसात ताच्यात. उपरांत मागीर भाव भयणीनो आमी म्हणटा यू आर अ स्टुपीड फेलो. ना, हें म्हणूंक जायना. तर होली उतरां उजार करून आमी एकामेकाक मारून उडयता. आमी जे जिवीत दिलेलें आसा तेंय आमी काडटा आनी आमी म्हणटा आमकां पुनर्जीवन मेळ्ळें आसा. हें म्हणून मोगाल भाव भयणीनो आमी दाखोवंक जाय संवसाराक की पुनर्जीवन वय खरेपणी आमी अनुभव केलेले आसा, एक्सपिरियन्स केलेले आसा, ते पुनर्जीवंत आमच्या मदें आसा. आनी हे पुनर्जीवंत आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां ही कृपा दिलेली आसा. तर मोगाल भाव भयणीनो, आमोरीस लेतिसिया म्हटल्यार आमकां सगळ्यांक ते नवें जिवीत दिलेली आसा, ती सगळ्यांक वांटोवची म्हणून, सगळ्यांक आमी वांटून जिवचें. मागुया एकामेका पासत की आमी हे सगळे जाण
सगळीं जाण आमी एकामेकाक नवें जिवीत दिवचें म्हणून ह्या फेस्ता दिसा आनी हर एक दिसा ह्या वर्साक उबी रावात. सतमानता देवाक सर्वपददार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरीब संभोवलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें सोंसली ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निपकिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर्वपददार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडयेचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. भावार्थाची मागणी आमचो जबाब जावन आसा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमची मागणी आयक. बापा सगळ्या पवित्र सभेन जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांतय बरवसो दवरूंक कृपा दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सोर लोकांनी मरणा उपरांत जिवितांतय सारकी पातयेणी दवरूंक आनी बरवशान भरलेली जिणे जियोंक कृपा दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. मगदला मरिये बरी हर एक आयतारा पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक देव मंदिराक येताना उतरां रुपार उंड्या रुपार तुज्या पुता पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक कृपा दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. पिडा अवघड आपाय मरण येताना पुनर्जिवंतपणाच्या थंय बरवसो दवरूंक आनी आमचे कश्ट धैर्यान सोसूंक कृपा दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त युवा जाणांनी आपल्या बरये जिणे मुखांत्र पुनर्जिवंत क्रिस्ताक सगळ्या संवसारार साक्ष दिवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बावरी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी पुनर्जिवंतपणाच्या थंय विश्वास दवरूंक आनी बरवशान भरलेली जिणी जियोंक कृपा दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. आतां आमचे वैयक्तीक गरजे आमी बापा मुखार दवरया. प्रत्येक जावन आमी मागया आख्ख्या संवसारांत विस्तारलेले हे कोरोना म्हणले मारेकार कर्ग बेगीच निवरूंक आनी शांती समाधान सगळ्या संवसाराक लाभो म्हणून आमी मागया. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ बापा ही आमची मागणी तूं आयकून घे जेजू क्रिस्ता हाचे नांवी आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपददार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे आमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्खा पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी प्रसन्न घेवन वाडत वेता. हे मनांत धरून पास्क परबेच्या संतोसान भरलेलो काळजांनी ते आमी तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परां थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाली आनी सर्वथांय तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार आनी रातीर ह्या वेळार तुजे मोहिमेची कीर्तन आमी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी, तोच तो दुळो निरपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबारा सांगाती निरंतरी गायता आमी तुजे मुखार. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाटोचो गूट परगोटुया. Bhavani
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, ऑजवेल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटींत मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पर्जोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती जुजे भाग्योन दोळमदुता आनी सर्वकालीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमीन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपडो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशायेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकारांतली वाटाय. कित्याक आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसून एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले. काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, वा तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन.
तुझ्या दैवी उतरान तुझ्या सुसंदेशान उस्वार पाकय तदनिया अर्गा जावन अर्गा सोमिया उपकार टयता दनिया तुझ्या येण्या कुर्बे देण्या अर्गा अर्गा ससना ससना तुझो दैविक संदेश तुझो मोगादेश पालून बोलदी सोमिया आमकां सामी मोडून तुजी सेवा करून कोरपे दडकर दनिया अर्गा जावन अर्गा सोमिया उपकार टयता दनिया तुझ्या येण्या कुर्बे देण्या अर्गा अर्गा ससना ससना प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्काच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवी केले. ही नवी जीण मोवाळायेन राख, सांबाळ आनी वाडय आनी जेजू बरोबर मोहिमेवन पुनर्जीवणपणाच्या पास्कांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसून सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या पासत मागणे सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातेनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा वेगीस ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी सोदून काडिल्लें वखद सगळ्या लोकांक फळां बरी जायशें कर. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. आमेन. जेजू जीवन जाला. हालेलुया हालेलुया. जेजू मरण जिंकला. हालेलुया हालेलुया. जेजू आमचो सोमी पुनर्जीवन जाला. अंतर संसारांक या उजवाडता सोफांकला. सर्गीचो संतोष तो संसारी हाडून आयला. मैमेवंचा शांती वांटूंक लागला. सर्गीचो संतोष तो संसारी हाडून
आयला महिमेवन जावं शांती वाटूंक लागला जेजू जीवन जाला हालेलुया हालेलुया जेजू मरण जिंकला